सरपंच, आयज जे हे आसलेलें न्हू जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन आदर्श झरीचे ते आयज कितें जालें एक्चुली? पळय आमी मरे एक कंप्लेंट येयल्ली आमकां इंडिविज्युअला कडल्यान. सो तेजे हेजेर आमी एक इन्स्पेक्शन काडलेलें, जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन काडलेलें. WIDक आपयल्लें, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, तशेंच टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग, तशेंच बायोडायवर्सिटी, गोवा बायोडायवर्सिटी, तशेंच जे ओनर आसा तेंकांय काडलेलें आनी पब्लीक नोटीस काडलेली, अशें आमच्या गांवच्या लोकांक काडलेली. सो मेन तुमकां सांगचें म्हटल्यार WID, TCP, तशेंच गोवा बायोडायवर्सिटी कोणूच येवना हांगसर इन्स्पेक्शनाक. आमचे लोकल्स आशिल्ले हांगसर इन्स्पेक्शनाक येयले आनी जो कंप्लेनंट आशिल्लो तेणें ही एरिया दाखयली हांगसर, जी माती हें जाली ती सांठोवन उरली ती हांगसर, जी वयल्यान जे कन्स्ट्रक्शन सायट आसा तेंच्यान ती माती येता. सो ती तेणें दाखोवन दिली. आमी तांकां जे कोण तेंचे ऑफिसर येयल्ले तांकां सांगली बाबा अशें अशें आसा म्हणून. तेंचें म्हणणें आसा की ते जे कोण प्लॉट्स जे कोणें घेतल्या ते जे काम करता तेंची ती माती म्हणून हें आसा. पण कितें आसता, जेन्ना तुमी एक प्रॉपर्टी आसा ती जे प्लॉट ओनरांक दिता, तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी तितलीच आसता की तेंच्यान जी माती येता तिची रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमी घेवपाची. सो ह्या खातीर लोकांनी आनी जे कंप्लेनंट आसा तेंच्यांनी डिसायड केला की जे कोण ते काम करतात तांकां ते शोकॉज काडपाचे आनी तांकां स्टॉप ऑर्डर काडपाची, जो पर्यंत जी माती क्लियर करिना तो पर्यंत, आनी परतून एकदां सायट इन्स्पेक्शन काडपाचें आनी तेजेर कितें एक्शन आसा ती मुखार घेवपाची. सर आयज तुमी हांगा इन्स्पेक्शनाक येयल्ले, सो कितें म्हूण जालें एक्चुली? आमी आयज आजोसीचो जो स्प्रींग आसा आनी वॉटरफॉल म्हणटा फेमस, थंय हांगा इन्स्पेक्शन आयिल्लें. हांगा आजोसी मंडूर पंचायती तर्फे इन्स्पेक्शन दवरलेलें, जाका बसवराज म्हणून ताणें कंप्लेन घातलेली तो आशिल्लो. मोठे संख्येन आमचे आजोसीचे ग्रामस्थ आशिल्ले हांगा, जे आपल्या गांवा बद्दल जागरूक आसा ते आशिल्ले. त्याच बरोबर कंपनीच्या विरुद्ध जी कंप्लेन आशिल्ली त्या कंपनीचे 2 ऑफिशियल्स हांगा आशिल्ले. आनीक जी मेन जो TCP डिपार्टमेंट व WRD डिपार्टमेंट आणि बायोडायवर्सिटी हांकां आपयल्ले ह्या कंपनीचे ऑफिशियलां, पूण आज ते हांगा हजर जाले ना. तेंच्या एबसेन्सान हें इन्स्पेक्शन हांगा जालां. म्हाज्या फाटल्यान जो तुमी पळयतात, जो फाटल्यान जो तळप कशें दिसता फातर, तो फामाद आमचो आजोसीचो झरो. आज तो सुकलेलो आसा. हरशीं तो 24 12 म्हयने तेजें उदक आसता आनी पावसान तर हांगा एक बरी हांगा सुंदरताय आसता. आज अशें जालां की हेजे वयर जो एक 80 मिटर मुखार एक व्हडलो जो प्रोजेक्ट 3.5 लाखाचे स्क्वेअर मिटराचेर जो प्रोजेक्ट आसा, त्या प्रोजेक्टाच्या दुश्परिणाम लागून हांगा एक तर उदकाचोय स्त्रोत आतां सुकला, उदकूय दूशीत जाल्ल्याची शक्यताय आसा. हे आमी फाटीं पळयल्ले. आनी सामकें एक प्रॉब्लेमेटीक म्हणजे जालां, अरिश्ट म्हणटा तें हांगा ही जी हांगा सगळी जी चिऱ्यांची जी माती पडल्या, जी माती हांगा केन्नाच नाशिल्ली. हांगा अशें खोल तळे कशें जाले, उदक वयल्यान व्हांवून हांगा लोकांक हांगा न्हांवपाक सुद्दां मेळटालें. आज ते कंप्लीट भरलेलें आसा. आनी ही जी डेब्रीज आसा ही कित्याक फक्त एकूच हो जो प्रोजेक्ट वयर चालू आसा थंयच्यानूच हो सोर्स हांगा सकयल येवपाक शकता, कित्याक हो आमच्या माथ्यार आसा प्रोजेक्ट. आनी अशें करून आमच्या ह्या जे एक सैमीक जे एक बरें एक हांगा स्पॉट आशिल्लो आमच्या गांवाचो बायोडायवर्सिटीनी रीच असो, तो आज पिड्ड्यार जाल्लो आसा. ताजेर आमच्याच शेजारच्या गांवचे ताणें हो कंप्लेन केल्या. आमी कितलींशींच वर्सां हो प्रश्न कंप्लेन केल्या, कंपनीचेर कंप्लेन केल्यो, ग्रामसभेन विशय मांडला. पूण आज हे जेन्ना जर तुमी हांगा पळयत जाल्यार खूब वायट दिसता की इतलो हो जागो एक 300 स्क्वेअर मिटर जागो सुमार हो भरलेलो आसा. आनी आनीकूय एकाद्यो फुडें घेतल्यान हे सकयल मागीर सगळो एक व्हाळ जो व्हडलो वयता स्ट्रीम, थंयच्यान हें सगळें शेतान वचपाक शकता. सो म्हाका दिसता हेजेर खर उपाय जावपाक जाय. आमी पंचायतीचो सरपंच हांगा आशिल्लो, सेक्रेटरी आशिल्ले, बाकीचे पंच थोडे आशिल्ले. ह्या वॉर्डाची पंच हांगा नाशिल्ली, ती लिव्हियर आसा केला. पूण म्हाका दिसता आपल्या गांवच्या असल्या हे जे स्पॉट्स आसा तेजे बद्दल गांवकऱ्यांनी जागृत आसपाक जाय. बरें दिसलें की खूब लोक हांगा आयले. आज तेणी सगळ्यांनी सायन मारल्या, रिपोर्टूय पळयला आनी एक डिसायड केला की एक तर हे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स जेणी हें रक्षण करपाक जाय, जेणी इन्स्पेक्शन, ते सगळे ना. तेजे आमकां खूब राग आयला, संताप आयला. आनी आमी तांकां शिटकावणी दिता की फुडली जी इन्स्पेक्शन आसतली त्या वेळार ह्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी TCP, WRD आनीक बायोडायवर्सिटी हांणी हांगा येवपा जाय. तुमी फक्त आमकां कायदे करता आनी सांगता पूण केन्नाच इन्स्पेक्शनाक येना, केन्नाच कितेंच करपाक आमची मदत करिना. जाल्यार तुमी हांगा येवपा जाय आनी हें पळोवपा जाय हें कितें कितें चल्लां तें. दुसरें आमी मागलां की वयर ही जी माती येता ती वयर जी कन्स्ट्रक्शन आसा, कंपनी सांगता ना ती आमी घालिना, ते इंडिविज्युअल जे कोण प्लॉट ओनर आसा ते घालता. ते तुमच्या देखरेखी तुमच्या रुलाच्या अंडर आसा. सो आमी सांगलां तांकां आज स्टॉप वॉक ऑर्डर आनी हे काड म्हणून शोकॉज नोटीस, आनी विदीन 15 days रिप्लाय दिवपाक लायला की ही माती ते घालता काय ना हें तेणी रिप्लाय करचें, नाजाल्यार तेंची फुडली कारवाई जातली.
आणि तिसरें म्हणल्यार मेन आमी थंय वचून आमकां इन्स्पेक्शन करपाक जाय, तांचो रिप्लाय येतकूच भितर प्रोजेक्टान वचून हे सगळ्यो एजन्सी बरोबर घेवन रिप्लाय इन्स्पेक्शन करून आमकां खात्री करून घेवपाक जाय की हो प्रोजेक्ट कायद्या प्रमाणे चलता काय ना, कितलीशीच व्हायोलेशनां त्या प्रोजेक्टाचेर आसात. प्रायवेट फॉरेस्ट थंय आशिल्ले ते आज खंय गेला ते आमी नकळो. ही एरिया इतले दाट हे फॉरेस्ट, त्याचे वयर प्रायवेट फॉरेस्ट आशिल्ले ते फॉरेस्ट आयज नश्ट जाला असो आमचो तरी अंदाज आसा. थंयचे वॉटर सोर्सीस हेणी हे केल्यात. थंय कितलेशेच आतां वॉटर पंप आसात, ट्यूबवेल आसात, व्हडले 90,000 लिटर्स पर डे काडपाची कॅपॅसिटी त्यांनी परमिशन घेतलेलें आसा आनी इल्लिगल कितले आसतले ते हांव नकळो. सो हांव हे जे आरोप करता ते तुमी, हांव म्हणटा की आमी इन्स्पेक्शन करून दियात, कित्याक इट्स अ ओपन सायट, कोणीय भितर वचपाक शकता, पूण थंय ते आडयतात म्हणून ऑफिशियली इन्स्पेक्शन जातकूच रेकॉर्डार सगळे येतले. आमकां वचपाक तशी कांय भिरांत ना, पूण गांवच्या लोकांचे उजीर हे जावनी आनी तो प्रोजेक्ट ह्या गांवाक एक अरिश्ट आसा हे आमी जाणात. तो भायले लोक हांगा येवन रावतात, पूण आमच्या गांवचेर हो जो दुश्परिणाम जाला आनी ते अरिश्ट पयस करतले जाल्यार आमकां तेजें इन्स्पेक्शन जावं जाय. आज गोंयांत जशे वेगवेगळे एज्युटेशन चल्ल्या, लोधा प्रोजेक्ट म्हण बाकीचे म्हण, तसोच होवूय प्रोजेक्ट व्हडलो प्रोजेक्ट आनी तितून खूब भानगडी जाल्यात हे आमी जाणा, आमचे कडेन डॉक्युमेंटूय आसा आनी ताजेर खर एक्शन घेवपा खातीर होवूय एक आमी ह्या मार्गान आमी तेजे कडेन लढो दितात आनी म्हाका दिसता तितूंतल्यान आमकां कितें तरी आमचें गांवचें रक्षण करपाक जाय. ताका लागून आज आमी सगळे हांगा आयिल्ले आनी फुडाराकूय आमी हे कटिबद्ध आसा आनी आमी पळोवन घेतले हो प्रोजेक्ट आमच्या गांवाक कसो त्रास करता आनी आमी ताजे विरुद्ध लागतले.